मातेवाचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ग्रेस्त मनशाक स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरोंक कठीण जातलें। होय, आनीकूय सांगता, एका ग्रेस्त मनशाक स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें। हें आयकून शीस भोव तोटाकलें। तांणी म्हणलें, तशें जाल्यार कोणाक थारोवन मेलोत? जेजून तांचे नदर मारून म्हणलें, मनशा कडेन हें जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता। तेन्ना पेद्रो उलयलो, ताणें ताका म्हणलें, पोले आमी सगळीं सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला, तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगता, नव्या संवसारांत मनशाचो पूत आपल्या वैभवाच्या शिंवसनार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 शिंवसनाचेर बसतल्यात आनी इज्रायलाच्या 12 कुलांचेर अधिकार चलयतल्यात। आनी जाणी म्हज्या नांवा खातीर घरदार वो भाव वो भयणी वो बापूय वो आवय वो बायल वो भुरगीं बालां वो शेतां भाटां सांडल्यांत तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाचें जिवीत ताचें 10 जातलें। देवाचें उतर हें।